हडफडच्या बर्च बाय रोमियो लेन क्लबांक शेनवारा राती उजो लागलो. ह्या उज्यान 25 जाणांक सुवाळ केले. मरण येयल्ल्या मदीं 4 पर्यटक आनी 14 कर्मचाऱ्यांचो आस्पाव आसा. मरण आयिल्ल्या कांय जाणांची वळख मेळ्ळी ना. 6 जाण गोमेकूच उपचार घेतात. ह्या संदर्भात आदली पंचायत संचालक सिद्धी हळणकार, प्रदूषण नियंत्रण मंडळाची शर्मिला मोंतेरो, हडफड्याचो तेन्नाचो पंचायत सचिव रघुवीर बागकार हांकां सस्पेंड केल्यात. फोगाक लागून उजो लागलो अशें कळटा. शेनवारा राती सुमार 11:15 ही घडणूक. मरप्यामदी पर्यटकांचो आस्पाव आशिल्ल्यान हे घडणुकेन पुराय देशाचें लक्ष ओढून घेतलां. अजापाची गजाल म्हटल्यार उदकांत हो क्लब उबो केला. मिठागरांतल्यान लाकडी पुलावयल्यान क्लबांत वचचें पडटा. क्लबाच्या पयल्या माळ्याक उजो लागलो. धुवराचे लोट तळावयल्या किचनात पावले. ह्या धुवरान लेगीत कांय जाणांचे बळी घेतले. क्लबाचो सरव्यवस्थापक राजीव मोदक, व्यवस्थापक विवेक सिंग, राजीव सिंघानिया आणि प्रियांशू ठाकूर हांकां अटक केल्यात. क्लबाचो धनी सौरभ लुथरा, गौरव लुथराक सोदपाक पुलीस दिल्ली गेल्यात. विरोधी पक्षांनी हे घडणुके घेवन सरकारी आणि प्रशासकीय घाळपणाचेर फोग काढला. It's an unfortunate incident. They're getting the medical attention, and we pray to God that they all recover. And the Chief Secretary has mentioned to me, because we've had a small chat, that he will do a review of all the regulatory departments, because this is a disturbing thing. So we hope that they will be able to rise to the occasion so that such a thing does not recur. Again, I understand there's been a long time, or probably this is the first time it's happened. You ought to know better. I don't. But whatever it is, हमने देखा कि इसमें जो क्लब के लिए जरूरी बातें हैं वो जहाँ पे एक्सरसाइज के बारे में उनको कोई परमिशन नहीं थी, फायर के बारे में कोई परमिशन नहीं थी, और इतना ही नहीं, ये जो भी परमिशन की पुलिस स्टेशन की ओर से आवश्यकता है वो भी ये क्लब ने नहीं ली गई थी, इस मैनेजमेंट ने नहीं की थी. तो ये पूरी तरह ये गवर्नमेंट का फेलिवर है, और मुख्यमंत्री जी की तरफ जो होम डिपार्टमेंट है उनका फेलिवर है. मुख्यमंत्री जी को इतना बड़ा हादसा होने के बाद भी जिस तरीके से जिस कानून के तहत उन्होंने कोई यहाँ पे उस तरीके का जांच नहीं की है, उसको परमिशन कैसी दी है, कई सालों से ये क्लब चल रहा है, किसकी कृपा से किसके आशीर्वाद से ये क्लब चल रहा है, उसमें होम मिनिस्टर कौन है, तब हमारे सीएम गोवा के सीएम है. तो उन्होंने पूरी तरह जिम्मेदारी लेनी चाहिए. इंजिन गोंयच्या लोकांक जे बिझनेस करूंक सोदता तांचेर सगळो कायदो लागता, तांकां परमिशनां घेवची पडटा. आनी दुसरें इंजिन जें आसा ते दिल्लीचें इंजिन आसा, थंयसान कोणूय यो बिझनेस कर, नो परमिशन, नो लायसन्स, नथिंग. यू आर फ्री टू कम, लूट अँड डू वॉट एव्हर यू वॉन्ट. हातून खुबशे जशें सांगलां आमचे लिडरान, खुबशे कायदे तांणी तोडलेले आसा. तो गॅस सिलिंडर म्हणटा बट देर इज अ पायरो गन which was used, which led to finally explosion of the gas cylinder and this tragedy. So whole lot of violations are there. Thunchor तर foreign dancers आशिल्ले, are there permissions taken to employ the foreign employees? What does this say about security norms in place? Fire security norms in place? That was never taken. That is what we have come to know. So foreign delegation also is there inside? We have seen now BBC is flashing all the news. They're showing that there were foreign dancers there. So that means they were employed. So, what do we know about the permission? You're saying that there was no permission taken. Has that been confirmed by the police and the government? That is what we have come to. And the Chief Minister himself has told that there were no permissions taken. And if now what we have come to know from the members of the media that it was raised in the House in August, that raises more doubts that was there, we call it a setting, that one MLA of BJP will raise and the other MLA will strike a deal. It could be. Otherwise, why action was not taken? When the own members of the ruling party raised this question at 0 hour in assembly, then why action was not taken? That means there was connivance, there was blessing,
And since the MLA of this constituency is also in the ruling party, that means it means a lot. There's a lot that is being hidden. कितें करपाक जाय ते योग्य तरेचे ट्रिटमेंट चालू आसा आनी म्हाका दिसता तांकां सगळ्यांक योग्य तरेचे ट्रिटमेंट दिवन आमचे डीन आमचो सेक्रेटरी हेल्थ मिस्टर मराळकर राजेश पाटील सुषमा सैनिया फ्रॉम 108 आनी म्हाका दिसता काल रातचे एमर्जन्सी सर्वीस जे कितें आमी करपाक जाय आयज स्टेटच्या माध्यमांतल्यान ते करपाचो प्रयत्न केल्लो आसा. पेशंट जे हांगा आसा तांचेर योग्य तरेचे आयज सेक्रेटरी हेल्थ मिस्टर मराळकर ते पूर्णपणे मॉनिटर करतले आनी टायम टू टायम तेंची मॉनिटर करून योग्य तरेचे ट्रिटमेंट प्रोटोकॉल फॉलो करपाक. कितले सिरियस आहे कितले सिरियस आसा ते म्हाका दिसता ते योग्य कितले जाण 5 लोक आहा जेंचे थोड्यांचे बर्न्स 23% आहा 22% आनी काही लोकांचे मातशे कमी आहा. सिरियस कोण नाही असं सिरियस कोण हे सगळें हे व्हडलें सेटींग हे गोंय दिल्लीकारांक दिवपाचें आनी असले इल्लिगल क्लब इल्लिगल एक्टिविटीज गोंयांत चलोवपाचे ह्या सरकाराचो एक मास्टर प्लॅन आहा. हितून गोंयकारांक काबार करपाचो मास्टर प्लॅन आहा. जशें तुमी जाणा अंजुना आरांबोल गोंयकारांच्या घरांचेर गोंयकारांच्या धंद्यांचेर CRZच्या नांवाचेर कंप्लेनी जाले, तेंचे धंदे बंद उडयले, रेस्टॉरंटां बंद उडयली, हॉटेलां बंद उडयली, शॉपां बंद उडयली, सील केले, तांकां त्रास केले. आनी हांगा दिल्लीच्यान येतात भायल्यान येतात तेंचे क्लबां जावं रेस्टॉरंटां तांकां CRZ लागना, तांकां कसलेच परमिशन लागना, तांकां पंचायतीचें परमिशन लागना, तांकां फायर नॉर्म्स लागना, तांकां कसलेच गजाल म्हणजे जे कितें कायद्यान लागपाक जाय एक पासून हांगा फॉलो जायना. ह्याच रोमियो लेनाचे वागातोर हें आसा रेस्टॉरंट आसा थंय शेक कशें आहा तेचेरूय हेच्या पयलीं विलेजरांनी कंप्लेंट घातलेली आसा, तेकाय डेमोलिशन ऑर्डर आसा, ते सामके बिचार पावल्या. आनी आमी आयकलां की आतां आनी एक तो बांदता म्हणून. म्हणजे हे भायल्यान येतात आनी आयज गोंय विकतें घेतलेल्या भशेन नाल्यार आपल्या बापायचो फात कसो हे वागतात. आनी हेका आमचो सरकार हो लिटरली आमकां गोंयकारांक हेंच्या कडेन घाण दवरलेले आसा. जे आमच्या गोंयकारांचें अस्तित्व ह्या सरकारान सामकेंच काडून त्या दिल्लीकारांक विकलेलें आहा. म्हणून आमी परते परते म्हणटा ह्यो सरकाराक ह्या कमळाक मत मारप म्हणजे दिल्लीकारांक आमचेर थोपप, दिल्लीकारांची दादागिरी आमचेर चालू दवरप. तुम्ही पयला फाटली मोरजे जो इश्यू जालो, जो काँग्रेस आमदार एल्टन तेणी उलोवन दाखयलो की हे सिंग बीन येतात आनी कशे गोंयकारांक मारपाचे गजाली करतात. हे जर अशेंच हें चल्लें आनी हें कितें चल्लां तें हें हो एक्सिडंट हो मर्डर म्हणपा जाता, हो लिटरली मर्डर. त्या भुरगे इनोसंट लायव्ह आमी आयकलां की 25 जाणांचे जे आयज जीव गेल्लो आसा 25 जाण. आयज तो आमकां लागून सगळ्यांक लागून 25 नंबर आसतलो, 25 नंबर आसतलो. पूण इट इज नॉट ओन्ली 25 नंबर्स, हे 25 फॅमिलीज, हे 25 लायफ, 25 लोकांचे फॅमिलीज आयज काबार जाल्ले आसा. ते मागीर लेबर आसूं नाजाल्यार कोणते ट्युरिस्ट आसूं, आयज 25 फॅमिली काबार करपाचे पाप ह्या बीजेपी सरकाराक लागलेले आसा. तो इन्सिडंट घडला पळय न्ही, जे 25 लोक मरण पावले, एका होल एंड सोल एकूच गव्हर्मेंट जबाबदार आसा. कित्याक ऑनरेबल हायकोर्टाची जेन्ना ऑर्डर आसा की CRZ वायलेशन जे आहा पळय न्ही ते डेमोलिश करपाचे, खंय डेमोलिश केला वयल्यान सरकार प्रोटेक्ट करता. सरकार नवीन कायदे हाडटा ते इजी करपाक. जे 200 मिटर CRZ आशिल्ले ते 100चे हाडले, आतां ते 50चे हाडपाक सोदता. म्हणजे हें कितें आसा, हे एक्चुली प्रॉब्लेम आनीक क्रिएट करपाक सोदता सरकार. प्रॉब्लेम जावचो न्ही इन फ्युचर, तेका लागून हे कायदे आशिल्ले न्ही, ते कायदे ते तुमी कॉर्पोरेट हावस आनीक वाडपा लागून, व्हडली व्हडली क्लबां आनीक वाडपा लागून तुमी जर ते इजी करपा लागले, 200चे 100, 100चे 50 करपा लागले न्ही, जाल्यार असले इन्सिडंट घडटले. दुसरे उदकाच्या मदीं आसा ती क्लब जी आसा पळय न्ही, ती उदकाच्या मदीं आसा. थंय CRZ जर आसा, जर CRZ लागता जाल्यार CRZान कोणें परमिशन दिलें, त्या ऑफिसराक पयलीं घरा वचय, सस्पेंड न्ही, टर्मिनेशन ऑफ द ऑफिसर. दुसरे पंचायतीन जो कोण पंच थंय रेजोल्युशन घेता की ताका थंय NOC दिवची म्हणून टेम्पररी हेका, कितें इतलें उदक हेंच्यांनी कशें दिलें कन्स्ट्रक्शन, टेम्पररी जावं कितें जावं. वॉटर बॉडी शूड बी फ्री फ्रॉम द कन्स्ट्रक्शन न्ही, कशें अलावड केले. म्हणजे सगळे पंचायत आनी सरकार हे सगळे मिली भिगत आसा. आतां ते बरे कोले कशे येवन टीव्हीर उलयता, म्हाका मोठें दुख्ख जाल्ल्या भशेन. एक्चुली हो इन्सिडंट घडला पळय न्ही, ह्या इन्सिडंटान आमच्या गोवा गव्हर्मेंटाक एक्सपोज केल्लो आसा. मजगती आसगांवच्या रोमियो लेन ब्युटी रिसॉर्टाक मामलेदारान सील ठोकला.